गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था कोसळ्ळ्या म्हणपाक कांयच अतिताय जावची ना। गोंयचो सरकार न्हिदला। काँग्रेसीन सरकाराक जागो करपाचो यत्न केला खंय। काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेवन डबल इंजिन सरकाराचेर खर तिडक उक्तायली। आयज काँग्रेस पार्टी ह्या सरकाराक उठोवपाचो प्रयत्न करता, जे गाढ न्हिदेन न्हिदलेले आसा, नाजाल्यार ते न्हिदपाचे सोंग करतात। आयज आमी पळयता ज्या राज्याक सरकार आसपाक जाय ते सरकारान सुशासन दिवपाक जाय, सुरक्षा दिवपाक जाय, लोकांक प्रोटेक्शन दिवपाक जाय, ते आयज गोंयकारांक खंयच मेळ्ळेले आमकां दिश्टी पडना। सगळ्याच्या मनान भंय, हुस्को की आमच्या फ्लॅटान केन्ना अटॅक जातलो, आमचे घर केन्ना फोडटले, आमची तिजोरी केन्ना घेवन वयतले आनी आमचेर केन्ना वार जातलो, आमचेर केन्ना सुरी तोपपाचो प्रसंग येतलो, केन्ना आमचेर गुळी घालतले। आयज कोणाकूच शाश्वती ना की हे सरकार, ह्या सरकारचो मुखेली, गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेचेर आयज व्हडलो प्रश्न चिन्ह निर्माण जाल्लो आसा। जेन्ना जेन्ना पत्रकार भाव भयणी तेका प्रश्न करता की आयज हांगा अटॅक जालो, तुमचें म्हणणें कितें? हात जोडटा, स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा पुलिसेक, कारवाई जातली, सगळ्यांक भितर उडयतले। हे सेंटेन्स आयज तुमकां सुद्दां पाठ जाल्लें आसतलें, पण गोंयकाराच्या अधिकाराचे, गोंयकाराच्या जिविताचे, गोंयकाराचे सुरक्षतायेचे कितें चल्लां हेची जबाब फक्त एका वाक्यान मुख्यमंत्र्यान दिली म्हूण जावची ना। फक्त एक सेंटेन्स सदांच हात जोडून म्हटले म्हूण जावचे ना। स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन पुलिसांक दिला, सगळ्यांक भितर उडयतले, जाले। मुखेलमंत्र्याक विचारता इतले म्हणून जाले, केन्ना जाग्यार पडटले, केन्ना एक्शन जातली, केन्ना गोंयांत तो भंय निर्माण जातलो। स्ट्रेंजर पासून जाल्यार कोण आवट ना जाल्यार आमी तेका वेलकम करता, उदक कितें दितले आमी तेका बसयतले, चोर म्हणून केन्ना चिंच ना। पूण एश कोन्न आतां लोक हेच जाल्यार, आनी तूं जाणा गोंय आमी गांवांत पासून चोडपाटी दार पासून बंद करनात, लोक दार उक्ते दवरतात आनी आमी एकमेकाक घरा भितर वयतात, तुजनां वयतात, भायर येतात आनी लोक एश कोन्न वयतात। पूण आयज कितें जातलें, एश कोन्न चलत ते लोकूय आमकां कितें सांगता, सर हें कितें चलता गोंय। 18 नोव्हेंबराक एकाच दिसाक 2 गोंयांत डकयटी जाता। एक आमचे बायणाच्या वाठारान, जातून आमची पुराय टीम, आमचे ओबीसीचे चेअरमॅन, आमचो खासदार, थंयचे स्थानीक लोक दीसभर थंय आशिल्ले। ताका आतां जीएमसीन एडमीट केला। ही इज ऑल्सो फायटींग फॉर हीज लायफ। आनी सांताक्रूज आमी पळयलें की थंय घर फोडून लोकांची पयशे आनी सगळें चोरांनी घेवन गेले। आतां गोवा इज एंटरींग इनटू द हायेस्ट फुटफॉल पिरियड। ते आयले, ताणें आपल्या घोवाक मारलो आनी तूं तिजोरीची चावी दी, आपल्या भुरग्याक मारले, आपल्या आवयक मारली आनी स्वताक जेन्ना मारले, जेन्ना तिणें सांगलें, म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार आज भिला। म्हणजे आवयन म्हाका फोन करून सांगलें की हें जें पळय चल्लां तें आपल्याक भंय दिसता, कित्याक म्हजी आवय, म्हजी काकी, म्हजो भाव हे सगळे एकठांय रावतात, 2 महिला, एक पुरुष, मदीं मदीं हांव आसता। सो जेन्ना एक आवय फोन करून एक भुरग्याक जेन्ना सांगता की आज जेन्ना आपल्याक भंय दिसता, म्हाका दिसता आज खरेंच भिवपाची गरज आसा आज गोंयांत। आनी प्रत्येक गोंयकार हो आज भिला, कित्याक गोंयकार आज सुरक्षीत ना। बाबा अमरनाथान सांगलें तशें मुख्यमंत्री फक्त हात जोडटा। फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आपूण सगळ्या पुलिसांक टायट करपाक लायला। तो खंयचे टायट उलयतालो तें म्हाका कळना। आज तुवें खंय तरी पुलिसाचे म्हाका दिसता हात बांदून दवरले। आज गरज आसा की ह्या देशाचे गृहमंत्री अमित शाह हांगा इंटरफियर जावचें आनी गोंयचे लॉ एंड ऑर्डर आपल्या ताब्यान घेवचें, कित्याक गोवा रिप्रेझेंट्स ग्लोबल। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।